अशें दिसता की हांव हेगेर भाड्याक रावता. हेजो हळदी कुकूम म्हणल्यार हांव सामको जाम जाला. ह्या दिसांनी हांगा थंय भोंवन म्हाज्या फाटीन येयला आनी ह्या दिसांनी हांगचें सामान थंय थंयचें सामान हांगा करून करून सामको बाबा हांव जाम जाला. हरशीं आमचें घर म्हणल्यार एक स्क्रॅप यार्ड, पूण जशें हळदी कुकूम येयलें काय ना सामकें चकचकीत जाता. सगळीं दारां चकचकीत जातलीं, आलमारी चकचकीत जातली, टायल चकचकीत जातली. अशें कोणी येतकीर घरान म्हणटलें की घर बी विकपाक काडला काय कितें, इतली सामकी चकचकीत हें जाता. हे दिसांनी सामके ते 2-3 दीस जाले म्हाजी बायल सामकी घराचें काम करून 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 कशें कंटाळना म्हाका खबर ना. काल आनी आज रातची आमी 2 सुमार न्हिदल्या आनी सकाळीं म्हजे दोळेच उगडना. हांवें बायलेक म्हणलें आगो म्हाजे म्हणलें दोळे उगडना. हें येयलां आनी म्हाका अशें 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 हालयता. हांवें म्हणलें कितें उदका बॅरल हालयता. हांवें म्हणलें अशें म्हाका कितें सांग की म्हजे म्हणलें दोळे उगडटले. हें म्हणपा लागलें काल तुजे एटीएमाच्यान म्हणपा लागलें 5,000 काडले. आयज हळदी कुकमाक बायलांक म्हणपा लागलें आयदनां वाटपाक. पाड घाल म्हणलें सोमतें म्हाजें. हांव सोमतो जागो जालो आनी म्हाजे दोळे उगडले ते उगडले सामके भायर सरले. हांवें म्हणलें दोळे उगडले ते उगडले आनी म्हाका जातालो लेट कामाक वचपाक. सो हांव पयलीं नुस्त्या बाजारान गेलो आनी नुस्तेकारांनीक विचारलें आगे म्हणलें बांगडे कशे गे दिल्या. ही म्हणपा लागली 200 रुपया म्हणपा लागली 4. हांवें म्हणलें 5 घालता म्हणपा लागली. हांवें म्हणलें 6 जायना गे. ना म्हणपा लागली परवडना. हांवें म्हणलें म्हाकाय म्हणलें परवडना. हांव दुसरे नुस्तेकारांनी कडेन गेलो. हेजे कडेन हांवें पापलेटां विचारलीं. आगे म्हणलें कशी घातल्या गे पापलेटां. ही म्हणपा लागली 1000 4 घातल्या म्हणपा लागली. ही मालकीराज नुस्तेकार म्हाका कितें सांगता बाबा तुका परवडचें ना. तूं म्हणपा लागलें बांगडेच घे जाय जाल्यार तुका 6 घालता. म्हाका परवडना जाल्यार जाता. हांव आनी रावला. हांव सोमतोच तिसऱ्या नुस्तेकारांनी कडच्यान 100 रुपयाचे ताल्ले घेवन गेलो थंयच्यान. घरा कडेन येयलो आनी बायलेक सांगलें आगो म्हणलें बायल तरी नितळ करता. आमी कितें गो आजून जावना. हांवें म्हणलें ताल्ले हाडल्या बरें म्हणलें आमट तिखट कर. हें म्हाका सांगता. आयज आपलो म्हणपा लागलें हळदी कुकूम म्हणपा लागलें. आपूण म्हणपा लागलें नुस्त्याक हात लायना. हांवें म्हणलें नुस्त्याक हात लायना. पाड घाल म्हणलें. हें म्हणपा लागलें व्हर आनी फ्रिजान दवर फाल्यां करता तें. हेलें नुस्तें आनी फ्रिजान दवरलें आनी बायलेक सांगलें बरें शिवराक करता तें करता. बरें कितें म्हणलें खतखतें कर म्हणलें. म्हाका म्हणलें खावपाची रूच येयल्या. हेका सांगलें आनी हांव कामाक गेलो जाल्यार म्हजो पात्रांव दुस्त सांपडलो. पात्रांव म्हाका म्हणपा लागलो आरे म्हणपा लागलो हें कितें घालून येयला काय म्हणपा लागलो. तूं म्हणपा लागलो सदां डिसेंट येता मरे कामाक. हांवें म्हणलें पात्रांव कितें सांगू काय म्हणलें. म्हाजें म्हणलें बोकाक केसपुळी येयल्या आनी डॉक्टरान म्हणलें लूज कपडे घालपा लायल्या. हेका कितें सांगू बायलेची हळदी कुकूम म्हणून घरान अशी साफ सफाई जाल्या की कांयच मेळना. ते कपडे मेळना जाल्यार मागीर कितें मेळटा तें चडयलें. दनपार जाली आनी हांव घरा कडेन कामांतल्यान घरा वचपाक भायर सरलो. घरा कडेन गेलो आनी बायल तरी नितळ करता. कितें करता तीच जाणा. हांवें म्हणलें आजून जावना गो. ना चालू आसा म्हणपा लागलें. हांवें म्हणलें चल वाड म्हाका म्हणलें भूक लागल्या. वाड म्हणटकीर म्हणपा लागलें आयज म्हणपा लागलें जेवण करूं ना. हांवें म्हणलें जेवण करूं ना कितें जालें गो म्हणलें. ना म्हणपा लागलें काम करता करता म्हणपा लागून आपूण पडलें आनी आपल्याक म्हणपा लागलें. हांवें म्हणलें कितें जालें खंय पडलें गो म्हणलें कितें लागलें. ना म्हणपा लागलें काम करता करता आपूण म्हणपा लागलें खाटीर पडलें आनी आपल्याक न्हीद लागली. जे पाड पडो म्हणलें. म्हाका तर सामकी भूक लागलेली. हांवें सांगलें हांव म्हणलें भायर वयता मगो आनी हॉटेलार कितें तरी जेवता म्हणलें. हांव भायर गेलो हॉटेलार गेलो आनी जेवपाक बसलो. थंय एक बरीशी बायल येयली. बायल बरी दिसता ताका बरें दिसता म्हणपाक कितें आसा. बरीशी बायल येयली आनी ती बसली थंय जेवपाक बसली आनी हांवें तिका पयलें हांव म्हणलें म्हाजें म्हणलें जेवण व्हयचें ना वचून म्हणलें 4 खोबऱ्यो करतलो आनी म्हणलें तिज्या वांगडा खोबऱ्यो करतलो आनी जेवतलो. आनी हांव जेवलो आनी हांव मागीर घरा कडेन गेलो आनी तरी बायल पुसता आजून पुसून जावपूच ना. दीसभर कितें पुसता खबर ना. हांवें म्हणलें तूं पुसत रावतलें गो जेवलें बीन म्हणपा लागलें हय जेवलें आपूण म्हणपा लागलें. तूं जेवलो. हांवें म्हणलें हांव जेवलो म्हणलें. कितें ताल्ले आमट लागलें काय तिखट काय म्हणपा लागलें. हांवें म्हणलें तुका कशें कळ्ळें गो. ना म्हणपा लागलें तूं वांगडा जेवपा बसलेलो पळय ते आपले फ्रेंड म्हणपा लागले. पाड घाल म्हणलें. हांवें म्हणलें हय जाणा आशिल्लो हांव तुजे फ्रेंड म्हणूनच बसला न्हू गो म्हणलें. ना जाल्यार हांव केन्ना कोणा वांगडा बसता दुसऱ्या बायल्या वांगडा बसता तुवें पळयलां. मागीर म्हाका लेट जातालो मागीर हांव सोमतो गेलो कामाक गेलो आनी कामाच्यान येयलो घरा कडेन येयल्या आनी आजून हेजे कांय सोंपना आनी लायन लागल्या सामकी बायलांची लायन लागल्या.
सो अशें दिसतालें की अशी सोसायटी चालू आसा आनी लोक रेशन व्हरपाक येयल्या. मागीर चालू आसा येता. हांव हळू भितर गेलो आनी असो भितर सरतालो. बायलेन म्हाजे म्हणपाक लागले घट्ट हांव चोरा भशेन भितर सरतालो घट्ट धरलो गो. हांवें म्हणलें कितें करता. हांवें म्हणलें भितर वयता मुगो. हें हळदी कुकूम म्हणपाक लागले भायर वच. हांवें म्हणलें बाथरुमान तरी रावता मुगो. हें ना भायर चल म्हणपाक लागलें. म्हणून हांव भायर येयलो. ए भाभी जालो गे हळदी कुकूम गेल्ली तूं काय अजून जावपाचें आहा गे. वचोन पळयता. देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.